कर्नाटकान म्हादयचें काम चालू केलां. पावसाचें उदक म्हादयत वच्चें न्हू म्हूण आडावन दवरपाक चर मारल्यात. ताचे व्हिडिओ पत्रकार परिशदेंत दाखोवन गोंय आनी केंद्र सरकाराचो आरजीपीन खर निशेध केला. म्हादयचो विशय अदीं तकली वयर काडटा. प्रकरण कोर्टा मेरेन पावलां. काम थांबोवपाचो आदेश आसा. तरीकय कर्नाटकांत पावसाचें उदक म्हादयत वचपा पासून आडावपा खातीर चर मारिल्ल्याचो व्हिडिओ व्हायरल जाला. सरकारान ताचेर कांयच प्रतिक्रिया दिवंक नाशिल्ल्यान आरजीपीन सरकाराचो निशेध केला. व्हिडिओज आउट जाल्ले आसा, पण अजून पर्यंत मिनिस्टरा कडल्यान जावं सीएमा कडल्यान एकूय स्टेटमेंट येयल्लो ना. अजून सांगलेले पासून ना बाबा ते कितें चलता ते. आयज ही कमिटी फॉर्म केला, आयज सगळे आमचे कडेन स्ट्रक्चर आसा, मात तो तरी पूण आयज सरकारान कांयच एक्शन प्लॅन होना. सो हेजेर आमी पूर्णपणे निशेध करता की हो सरकार जो आसा हो सरकार मिली भगत जाल्लो आसा आनी मिली भगत जावन आमची म्हादय ही विकपाक सोदता आनी आमची म्हादय सोंपोवपाक सोदता. 2 दीस फाटीं तुमी केरकर सराचो व्हिडिओ पयला आसतलो. त्या व्हिडिओन तुमी पयला की म्हादयचें काम जें आसा तें म्हादयचें काम परतें कर्नाटकान चालू केल्लें आसा. ज्या म्हादयक लागून गोंयान इतलो बोवाळ जालो, ज्या म्हादयचेर गोंयकार सगळे डिपेंड आसा. आयज तुमी फाटल्यान पळोवपाक शकता व्हिडिओन की कर्नाटकान म्हादयचें उदक जें आसा तें डायवर्ट करपाक लागून आतां पावसाचें उदक जें येता तें म्हादयत वचपाक जायना म्हणून तेंच्यांनी ऑलरेडी न्यू ट्रेंचीस मारलेले आहा, जेतूंतल्यान ऑटोमॅटीक म्हादयचो जो फ्लो आसा आमचो तो कमी करपाचो प्रयत्न तेंच्यांनी केल्लो आहा. आनी हें इतलें जालें आसतना सुद्दां आमचो जो सरकार आसा बीजेपी सरकार हेंच्या कडल्यान कसलीच एक्शन जायना. 20-25 वर्सां जालीं हो इश्यू चालू आसा. हेच्याय पयलीं स्टेट गव्हर्मेंटान ह्या विशयाचेर कितलेशेच मिटींग जाले, कितलेशेच रेकमेंडेशन गोंयांक पावले, पूण अजून पर्यंत काँग्रेसीनूय तेन्ना कांय करूंक ना. आनी आतां बीजेपी सेंटराक आसा तें कांय करिना. आनी दोगूय हे डबल इंजीन, तेन्ना काँग्रेसचें डबल इंजीन आसलें, आतां बीजेपीचें डबल इंजीन. दोनूय इंजिनां गोंयांक म्हादय दिवपाक लागून नाल्यार म्हादय आमची साल्वार करपाक लागून टोटली फेल जाल्ल्या. भाजपा सरकाराच्या हर घर जलचे बुडबुडे आरजीपीच्या मनोज परबान फोडले. नारी शक्ती महिला शक्तीच्या उतरांचो प्रयोग आणि प्रत्यक्षातली स्थिती ताणें दाखोवन दिली. पळयात. हो व्हिडिओ पयरूच आमी 2 दीस फाटीं सावयवेरें ह्या गांवांत शूट केल्लो. हांगा लोक, ते गांवचे लोक गोंय हें स्वयंपूर्ण म्हणून दाखयता. मोदी येता आनी सांगता की सगळे गोंयकार खुशाल आसात म्हणून, हॅपिनस इंडेक्स गोंयांत खूब आसा म्हणून. आनी सीएम नेटान सामको छाती ठोकून सांगता की हर घर जल दिवपी आमी पयले सरकार आख्या देशांत म्हणून. जाल्यार हर घर जल म्हणटा पळय ते परिस्थितीन फाटल्यान पळोवपाक शकता. आयज जाणट्या बायलांक त्या झरीचेर वचोन, त्या झऱ्याचेर वचोन उदक हाडचें पडटा, किलोमिटर चलचें पडटा, अशें कळसुले भरचें पडटा, वरांची वरां तांकां रावचें पडटा. आयज ही परिस्थिती बायलांची केल्ली आसा. जी नारी शक्ती जे करतात आनी शक्तीच्या नांवाचेर जे राजकारण करता, हांकां सांगपाक सोदता बीजेपी की ह्या शक्तीक तुमी आयज कशी वणवण भटकयतात ती पळया. रानान गांवांत तुमकां खंयसर झऱ्याचेर तळ्याचेर कशें उदकाक लागून एक कळसुली भरपाक त्या शक्तीक तुमी धाडटात हें तुमी उगडास धरा. गोवा 365 खातीर जवाहर बर्वे आनी सानिका नागवेकार.